देवाचें उतर ह्या नियाळ माळान सगल्यांक तुमकां माय मोगाचो येवकार. कालच्या शुभवर्धमानाचे च्या फुडल्या बोळयाचेर आयज आमी नियाळ कोत्ता. जेजू अशें म्हणिना की शिडूक कारबार्यान केलां तें सारकें, कित्याक ताणें केल्यात त्यो नादबुद्यो. जेजू आमकां एक पॉसिबिलिटी दाखोवंक सोदता आनी ती म्हणल्यार ही, केन्ना केन्ना वायटांतल्यान बरें पासून येवंक शकता. आमी नादबुद्दीन एकठांयलोल्या गिरेस्तकायेच्या वरवीं आमच्यान बरें काम करूंक जाता आनी ह्या बऱ्या कामांतल्यान आमकां सोर्गीच्या दारवंटे उक्ते जावंक शकता. जश्यो परी जाक्योवाच्या जिवितांत आमी पळयता, दोन वलसुदार जावन ताणें नागोवन चोरून दुडू एकठांय केले, पूण जेजू ताच्या जिवितांत भितर सरल्या उपरांत ताणें आपली ही गिरेस्तकाय गरिबांक वांटली आनी देवाच्या मार्गार चलूंक सुरू केलें आनी सोर्गीच्या राज्याच्यो भागीदार जालो. जेजू आमच्या जिवितांत जें वायट आसा तातूंतल्यान कितें तरी बरें काडूंक दाखोवंक शकता. देवाक आर्गां मागुया. मोगाळ बापा, तुजें उतर मानून घेवंक म्हाका तुजी कृपा दी. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाची खोशी करूंक म्हाका तुजो आदार दी. पवित्र ओत्म्या, जा तूं आमचो आलाशिरो आनीक वाट. आमेन. म्हजे बरोबर तुमी देवाचें उतर नियाळ्ळें देखून देव बरें करून आनी परतून मेळोसर पवित्र राव, कुशाल राव.